तुम्ही उसाचे उतरा अर्थपूर्ण सोली 30 जुलै 2022 भावार्थाची उसारणी। देव म्हज्या मुखार वचून वांगटे वांटो नीट करता म्हूण हांव घोशण करतां। ताणें येदोडसो जोगते मनीस, जोगते अवकाश आनी जोगते परिहार म्हज्या वाटेर उबे केल्यात। खंयचोय मनीस पिडा वा निराशा देवाचें येवजन आडावंक शकना। ताणें भासयिल्लें पोंताक पावता, ताचे उतार म्हज्या जिवितांत उंच अधिकार जावन आसा, हें म्हजें घोशण जावन आसा। दैवीक भलायकेची घोशणा। म्हज्या भोंवतणी कितें जाता म्हणल्या विशयन हांव विचलित जायना, कित्याक देवाचे सरणांतले उतार म्हाका संपूर्ण भलायकेन भरता। देवाचे जिवे उतार म्हज्या कुडीक जीव दिता आनी म्हज्या कुडी भितर रमता, आनी देवाच्या उतरांत हांव म्हाका वेगळें जायनासतना राखता। हांव देवाच्या उतराच्या पदवेन संपूर्ण जालां, देवाक जावं सदांच अर्गां। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हज्या लागीं आसा। हांव गटायेन भरलां, हांव भलायकेवंत आसा, हांव आशिर्वादांनी भरलां, हांव सत्यवंत, हांव माकलोलो, हांव स्वातंत्र, हांव देवाच्या मोगाचो, हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयचें तें उलयतां, कितें पळयता तें न्हय, हांव मोलादीक बीन जावन आसा। म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां, हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तळट्या मड्या वरी अभिवृद्ध जालां। हांव आईन वेळार बरें फळ दिता, हांव देवातय समृद्ध आसा, हांव म्हज्या मतारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सुफळ जाता। जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हज्या खातीर काम करतात। हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोडून घेतल्यान। हांव आत्मो जावन आसा, म्हज्या आत्म्यांत मोन आसा, म्हजो आत्मो आनी मोन एका कुडींत जियेतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मोन आयकता, काण घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणयेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक सांद्यांक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक क्रिस्तच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरां प्रकार हो नोंद वसूंक आज्ञा दितां। म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूंक आनी गांठींक बोळ उलयतां। म्हज्या काळजाक चेतन उलयतां। हांव म्हज्या पोफिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतले वारें भितर घेवन केल्ली वेवस्था सांबाळ व्हरूंक आनी जगते प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनींक पोफिसांक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एका रक्त कणांत जिवीत आसा। म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत गट आनी थीर आसात। म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरें आयकतात। म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा, नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी। म्हजे केंसाचे ग्रंथी घटमूट आसात। हांव म्हज्या केंसांक जाग्यार रावंक फरमयतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रंथ्यांक वाडावळ उलयतां। म्हजे दांत निज्जो निज्जेचीं हाडां आनी शिरो आनी रक्तसंचालन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा। म्हजे सर जीव रोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक व्हरचें साधन सगळें एकामेकां उत्तम एकवटान आसात आनी ताचें हर एक कार्य जोगतें कार्यरुपाक हाडटात। म्हजी जिरवणीची वेवस्था हांवें सविल्लें कारण जिरोवन घेता, आपणयता आनी जिरयता आनी त्याजे उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता। हांव सोर तरचो वायट सवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखवर्ते खावचें तंत्रज्ञान माध्यम आळसाय खोबरो निदोन पडचें ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणान हांव बांदून हाडटां। कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवान रचलेले हर एक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा। तशें जाल्ल्यान खणान धुळीन आनी मुंजादी निमती जावची खंयची आलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला। म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान
वीर्यकण उत्पादनांनी फुजवणी करता आणि ताची संचार सकत भलायकेचे जावन आसा। म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांत्याचे जीवकण उत्पादन करता आणि गर्भाक जल्म म्हणसर पोषण आणि रक्षण दिता। म्हजे कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकाराप्रमाणे काम करतात आणि जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडींत कसलेच अव्यवस्था आणि अपंगतया ना करता। म्हज्या कुडीच्या हर एक जीव पासून उत्पत्ती जावची वीज सकत आणि रासायनिक प्रक्रिया सामरस आणि समतोलनांत रावं आणि पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता। म्हजे सगळे मनशा कोडी शास्त्रीर आणि जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।